पीओपी मूर्तींचेर बंदी आसून इतले सगळे कायदे आसून ताची अंमलबजावणी कित्याक जायना काय म्हण आमदार प्रेमेंद शेटाचो सभाघरांत प्रस्न. 30-40 लोक जे पीओपी मूर्त्यांचे वेवसाय करता त्या खातीर गोंयकार सुमार 500 मूर्तिकारांचेर अन्याय जाता म्हण आमदार शेट उलयला. पीओपीची मूर्ती गोंयांत हाडपाक दिवचे ना म्हण मुखेलमंत्र्याचे सभाघरांत उतर. RDX Goa, bureau report. CM sir, CM sir. Answer as per computer sheet. Because sir, हांवें जो हो प्रश्न विचारलेलो, हेजे ती सब क्वेश्चनूय आसले. हांव वेळ कमी आसल्या मुळे एकाच प्रश्नाचे आन्सर अपेक्षीत धरता. स्पीकर सर, हो जो प्रश्न आसलो हो वन बी म्हटला रे. गणेश आयडलचे पीओपीचे जाता, गोंयांत जाता आनी सेल जाता, हेजे आन्सर जाय आसले. स्पीकर सर, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक अपर लिमीट बरें दिल्लें आसा, 10% upper limit of hydrated calcium sulphate. हो कॅल्शियम सल्फेट जास्त जेन्ना मेळ्ळो गेल्या वर्सा, हेजे लिमीट क्रॉस जालें, 10%ा पेक्षा जास्त मेळ्ळें, 79% मेळ्ळें. ह्या पीओपी आयडलाचें कितें केलें हेजें कळपाक जाय स्पीकर सर. आनी in spite of all the rules जे घातलेले आसा, आमच्या चॅक पोस्टाचेर हे गाडयो आडोवपाक जाय, हे सगळे रूल केल्ले आहा, तरी पण आयज हेजेर कित्याक अंमलबजावणी जायना, कित्याक हे रूल सारके पाळिना, हेजो आन्सर जाय स्पीकर सर. आनी लास्ट क्वेश्चन जो आसतलो म्हजो, माननीय एलओपी, वचून बसा. सर. माननीय एलओपी, वचून जे बसा. आमचे गोवन आर्टिजन आहा, 500 पेक्षा जास्त माननीय सदस्य, वचून बसा जाग्यार. हेंचेर अन्याय जाता स्पीकर सर. वचून बसा. आनी हे जे चला. हार्डली 25-30 जाण जे पीओपीचे जे बिझनेस करता, हेका लागून 500 ते 550 लोकांचेर अन्याय जाता. पूण हो अन्याय जावपाक जायना म्हणून म्हाका एश्युरन्स जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, एज पर आमी गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या हातूंतल्यान डिसिजन घेतलं, त्या प्रमाणे 20% पीओपी बसा. अलाव करपाचें हे डिसिजन्स घेतला. वचून बसा. आणि ताज्या उपरांत बाकीचे चेक अँड कंट्रोल दवरपाचो मेजर्स जो आहा, हो आमच्या बसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड स्वता मॉनिटर करता. स्पीकर सर, हांव एक खात्री दिता, आमच्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या वतीन आमी अशा पद्दतीन जे पीओपी हाडटा दोग तीग जाण कोण गोंयान अशें म्हणटा, तांचेर पुराय कंट्रोल आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाच्या वतीन दवरतले. आनी हांव हावजाक एश्युअर करता की आमी ताळो पीओपीच्यो पडटलो गणेश तुजो. मुर्ती हांगा हाडपाक दिवचे ताळो ना. पडटलो. स्पीकर चल सर, बस वचून. म्हजो आनी एक प्रश्न आसलो की वचून आमी बसा. भायरसून मूर्ती हाडपाक दिना हो खरो आसा, पण पण तरी आसतना गोंयांत ज्यो मूर्त्यो जाता तांकां आमी गव्हर्मेंटान एक पंचायतीन किंवा अर्बन बॉडीन एक परमिशन बंद कर म्हणून सांगलेलें आहा. तरी आसतना ह्यो मूर्त्यो गोंयांत तयार जाता. स्पीकर सर, हेजेरूय बंधन घालपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव लोकल बॉडीक इन्स्ट्रक्शन दिता की अशा पद्दतीन जर कोणाक परमिशन दिता आसत जाल्यार तांच्यांनी तें स्टॉप करचें हें हांव सांगता. आनी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम, ओके, आमी पीओपी गोंयांत येवचे ना हाजेर आमी खबरदारी घेता स्पीकर सर.